सुसेवाजा आमच्या बावा तुझे पासोन आर्गा भुईमा बापाचे सून पवित्रात्म्या आर्गा मोयना सासना सासना. प्रितीच्या भावां भयणो, ह्या दिसांनी आमी जुजेवाजाचे दोबाजीक परबेक आमची तयारी करता. 7 जानेवारीचे पयलें नोवेन आनी 9 दीस नोवेन केल्या उपरांत 16 आमी दोबाजीक परब संबरमतल्या. नोवेनाच्या 2 दिसाक 5 मिसां आसात. 3 सकाळीं आनी 2 सांजे. सकाळीं पयले मीस 6 वरांचेर, दुसरे मीस 7:30 वरांचेर आनी तिसरे मीस 9:15 वरांचेर. हे 9:15 मीस रोमारीचे मीस, म्हणजे वारादांतलो डिनरींतलो लोक हांगासर येतलो ह्या मिसान वांटो घेवंक. 7:30 मीस जावन आसा सेंटरांचे मीस, आमचे गोंयचे दियोसिजींत जे सेंटर आसात, काती आसात तांचे मीस. सांजे 4:15 मीस पोत्ते रोमारीचे मीस आनी मागीर 6 मीस इंग्लेजींतल्यान मीस. नोवेनाच्या दिसाक आदीं आसलेल्यो तश्योच सवलती आसतल्यो. आमचे फादर फेलिक्साचें कॅन्टीन आसतलें, फेरी आसतली आनी हेर दुसऱ्यो गरजेच्यो सगल्यो वस्तू नोवेनाच्या दिसांनी आसतल्यो. त्या भायर आमचे सिस्टरींचें बूक स्टॉल आनी हेर धर्मीक वस्तू थंय मेवतल्यो. परबेच्या दिसाक आमची मिसां पयलीं 5 वरांचेर, दुसरे 6, मागीर 7:30, मागीर 8:30 आनी मागीर परबेचे मीस 10 वरांचेर. ते सांजे सदांचे भाशेन 2 मिसां, 4 आनीक 5:30. परबेच्या दिसाक दोबाजीक परबेचे मीस भेटयतलो आमचो आदारी बिस्प. ताजे बरोबर आसतले आमचे आर्सेबिस्प पात्रियार्क साहेब बोमानेश कार्दियाल फिलीप नेरी फेर्रांव. सुसेवाजा आमच्या बावा तुझे पासोन आर्गा भुईमा बापाचे सून पवित्रात्म्या आर्गा मोयना सासना सासना. ह्या दिसांनी आमची तयारी ह्या नोवेनाक आनी परबेक एकदम बरे भाशेन चल्ल्या. आमी व्हडलें पेंडॉल घातलां आनी त्या भायर पार्किंगाचो जागो तयार करून दवरला. सगल्यांक जाता ते भाशेन जाग्यार येवंक, आपली यंत्रां पाक करूंक आनी बरे भाशेन पेंडॉलान भितर सरूंक सवलती आनी सोंपेपणां आसतलीं. पूण थंय आसलेल्या आमच्या व्हॉलंटियर्सांक, अदी करून पार्किंग लॉटांत आसलेल्या व्हॉलंटियर्सांक तुमी बरे भाशेन सहकार दिवचो, तांचो आदार घेवचो, बरे भाशेन शिताबेन भितर सरचें, मिसान वांटो घेवचो आनी अदीक देवाक मान आनी अंदोद दिवंक तुमी आनी आमी सगळीं पावचीं. तुमकां सगल्यांक सोंपेपणी थंय वांटो घेवंक आदार जावचे पासत ह्यो सगल्यो वस्तू आनी हेर आदारी सवलती आमी तयार करून दवरल्यात. तांचो तुमी फायदो घेवचो आनी अदीक देवाचो मोग करूंक तुमी आनी आमी समेस्त पावचीं. तुमकां आनी आमकां सगल्यांक ही जुजेवाजाची दोबाजीक परब व्हरता बरीत आनी फळादीक जावची म्हूण हांव आशेतां आनी आवडेतां. सुसेवाजा आमच्या बावा